बेमौसम पावसाक लागून वातावरण बरेंच खवदळां. मडगांव सेगीत 2 दिसां सावन बिल्डिंगेचे स्लॅब कोसळत आसात. आयज परत एका बिल्डिंगेचो स्लॅब कोसळ्ळो. डिझास्टर मॅनेजमेंटान आपली कामां वेळार केल्यात वय हो प्रश्न आतां लोकांक सतावपाक लागला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. पावस कॉमेस जाले कडेन आसा आनी ह्या पावसाक जायते जे इन्सिडेंट आसात हे जायत आसात. तुमकां काल दाखयल्ले की जे ओल्ड मार्केट आसा या गांधी मार्केट आसा थंय त्या बिल्डिंगेचो कसो पार्ट पडोन जे 30 जाणांच्यो गाडी ज्यो आसात ह्यो डॅमेज जाल्ले तुमकां काल दाखयले. तेज नंतर आज सिने लता थिएटर जी आसा थंय एक बिल्डिंगेचो असोच करून पार्ट पडलो जो 1.5 मिटरा सुमार. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार थंय कोणाक कांयच जालें ना. बरें जालें की देवान राखलें म्हणपाचें दामबाबान की कोणाक कांय जालें ना. आनी हो सकाळ फुडें बरें फाल्यार इन्सिडेंट जाले कारणान कोणाक थंय कांय जालें ना. कित्याक थंय ती येरादारी आसा ही खूब आसा. त्याच बरोबर जे हरिमंदीर आसा ओल्ड हरिमंदीर रोड आसा थंय जी ओल्ड बिल्डींग आसा ती शॉपू बी आसा तेतून ती खंय तरी मोडले कडेन आसा. तेजी पत्रे उडोवन गेले कडेन आसात. हांगा जेन्ना असलो प्रश्न येता त्या टायमार खंय तरी डिझास्टर मॅनेजमेंटाची याद जाता. आमी इतलें सांगतात की जेन्ना ह्यो बिल्डिंग्यो मडगांवच्यो ह्यो आतांच्यो न्हू कितल्योश्यो बिल्डिंग अश्यो आसात ह्यो केन्ना पडत आनी केन्ना कोणाक कितें जायत सांगूंक जायना. ही एकूय बिल्डींग न्हू ह्यो 2 बिल्डींग न्हू हेजे पार्ट पडोन पळय डॅमेज जाला त्यो 2च न्हू असल्यो कितल्योश्यो बिल्डींग आसात. जेन्ना ओल्ड बिल्डींग जेन्ना मोडूं नाका कांय नाका म्हणटात त्या टायमार फक्त स्टॅबिलिटी रिपोर्ट जी सर्टिफिकेट आसा ही खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टराक वयतात आनी ती घेतात आनी ती हाडून लायतात आनी स्टॅबिलिटी बरी आसा म्हूण दाखयतात. आनी फाल्यां जर कितें जालें अनवॉन्टेड इन्सिडेंट जालो तर धरतले कोणा तुमी. कॉन्ट्रॅक्टर तर पयलीं हात वयर काडटलो. जो स्टॅबिलिटी रिपोर्ट जो कोण दिले कडेन आसा इंजिनियर तो हात वयर काडटलो की आपल्याक काय ना आपणी तेन्ना बरें असलें म्हणून आमी मागतात की मडगांवाक कितल्योश्यो बिल्डींग अश्यो आसात त्यो केन्नाय पडपाक शकतात. म्हणूनच मागता की बेगीच्या बेगीन ह्या हेजेर कारवाय करची. आनी त्याच बरोबर जो मडगांवचो आमदार आसा दिगंबर कामत वय थंय आज येयल्लो कालूय येयल्लो आनी तेणें मातशें जे म्युन्सिपालिटी आसा हेंका डायरेक्शन दिवन ह्या हेजेर कायदेशीर कारवाय करची म्हणून मागतात. मडगांव काल स्लॅब कोसळिल्ली घडणूक गोवा 365 दाखयिल्ली. सुवातेर थळावो आमदारय पाविल्लो. आयज परतून अशीच घडणूक जाल्ल्यान वाठारांत भंय पातळ्ळा. ते भायर मडगांव अश्यो कितल्योश्योच पोरण्यो बिल्डिंगो आसात जाचेर डिझास्टर मॅनेजमेंटान दखल घेवपाक जाय अशें थळावे मागतात खंय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.